पॉर्न एडिक्शना खातीर आमचे फोकस, आमचे मोटिवेशन, सेल्फ मोटिवेशन आनी मेन म्हटल्यार आमी जेन्ना अनवळखी स्त्रियांक पळयता किंवा खंयच्या फिमेल्सांक पळयता खबर आसा तेन्ना ते आमकां पॉर्न सारको दिसपाक लागता. हें तुमकां हांव सांगिना, खुबशे कावन्सिलर्स म्हाज्या कॉन्टेक्टान जे आसात खबर, तांच्या वांगडा जेन्ना हांव उलयतां तेन्ना ती म्हाका सहज सांगता की भुरग्यां मदीं हे प्रॉब्लम खूब वाडपाक लागलेले आहात गोंयांत म्हणून. हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां, जर तुमचें वय 15 ते 20 किंवा 22 मदीं जर आसात आनी जर तुमकां पॉर्न एडिक्शन आसात म्हणजे तुमकां तें सोडपाक जाय कशें दिसता मनानसून, जाल्यार प्लीज तुमी म्हाका किंवा आमचे टिमींक तशेंच किंवा आमचे कावन्सिलर्स जे गोंयांतले आसा तेंच्या वांगडा कॉन्टेक्ट करून दिवपाची खात्री म्हाजी आसा. जर तुमकां भंय दिसता की कावन्सिलर्स कितले पयशे घेतले, ते खूब म्हारग मरे, तांकां कोण पे करतलो रे, ऑल दॅट थिंग्स, जाल्यार तेजी तुमी खात्री घेवं नाका. गोंयचे टॉप मोस्ट कावन्सिलर्स जे आसात तेंच्या वांगडा आमचें उलोवप जाल्लें आसा, आमच्या टिमी वांगडा उलोवप जाल्लें आसात. दे आर इतले हेल्पफूल आसा, तेणी म्हाका सांगलेलें आसात की कौशल भियो नाका, आमी तांची ट्रिटमेंट जी आसा ह्या गजाली खातीर स्पेशली ती फ्री ऑफ कॉस्ट करपाक रेडी आसात म्हणून. सो तुमी फक्त तुमची तयारी दाखयात की येस आमकां हितूंतल्यान भायर सरपाक जाय म्हणून. आनी आमच्या कॉन्टेक्टान जे कावन्सिलर आसात ते कावन्सिलर आसात ऑलमोस्ट टॉप एक्सपिरियन्स कावन्सिलर. अशें न्हू की डिग्री घेवन ते जस्ट तुमचेर एक्सपेरिमेंट करतले, अशें न्ही. एक शेवटी एकूच सांगपाक सोदता, खूब जाणांच्या मनान एक प्रश्न उरतलो की म्हाजो चेडो, म्हाजो फ्रेंड, म्हाजो भाव भयण जी कोण आसात ती पॉर्न एडिक्ट जाला म्हणून लोकांक कळ्ळें जाल्यार, कावन्सिलरांनी आउट केलें जाल्यार. हांव मनानसून सांगपाक सोदता, गोंयचे कावन्सिलर टॉप मोस्ट कावन्सिलर आसात, तेंच्यांनी आजून खंयचीच गजाल आउट केल्ली ना. आनी हेजी खात्री हांव घेता की तुमच्या भुरग्याची, तुमच्या जो कोण पॉर्न एडिक्टेड आसा तेजी गजाल खंयसरूच लीक जावची ना, आउट जावची ना. त्या पर्टिक्युलर कावन्सिलरा मदीं उरतली, तशीच त्या भुरग्या मदीं उरतली आनी कोणाक एक कळची ना गजाल ती. सो फक्त आमचें मिशन एकूच आसा की जे जे भुरगे गोंयचे पॉर्न एडिक्टेड आसा तांकां ह्या गजालींसून आमकां आउट करपाक जाय, भायर सरपाक तांकां हेल्प करपाक जाय, जेणे करून ते आपल्या करियराचेर फोकस करपाक पावतले, करियरान ग्रोथ दिवपाक पावतले. आनी करियरान ग्रोथ दिल्या खातीर गोंय तशेंच आमचो भारत देश डेवलप जायत रावतलो. देव बरें करूं.